Hi, हांव सिल्वानो फेर्नांडीस म्हजें मिशन आसलें म्हजी VCD करून गरीब दुबळ्यांक आदार दिवपाक आनी आयज हें मिशन सोंपलां आनी हें सोंपयलां फकत तुमी स्विडनकारांनी, लंडनकारांनी आनी गोंयकारांनी. म्हज्या इश्टांनी म्हाका जाय तो आदार दिलो, सपोर्ट दिलो हें मिशन कंप्लीट करपाक. दुसरें म्हणल्यार रुबन आनी ताची फॅमिलीन म्हाका खूब आदार दिलो. रुबन रातच्या 10क स्टार्ट करतालो एडिटींग आनी सकाळच्या 4क आपलें एडिटींग सोंपयतालो. हांव ताका खूब आनी खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सांगचें म्हणल्यार हांव एक कातोलीच न्हय. हांवें केन्नाच बँडांत वो तियात्राचे स्टेजीर केन्नाच कांतार म्हणूंक ना. ही 2 वर्सां फाटीं म्हाका देवान हें देणें दिलें, कंपोजी करपाचें आनी कांताराय म्हणपाचें. देव जाणा देणें केन्ना दिवंक जाय आनी केन्ना नाका तें. ह्या देण्या पासत हांव देवाक चड आनी चड दिनवाशी. ही म्हजी CD आनी आमी CDच्यो 400 कॉपी काडल्यात आनी 400 कोपल्यात. तर ह्या 400 कॉपीचे आमकां 1200 पावंड येयल्यात. म्हजी VCD घेतल्या ताका हांव सगल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या कॉमेंटांक हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थोडे म्हाका कॉमेंट येयल्यात की मदर ट्रेसाची कांतार ना म्हणून. तर आमी तें घडलेलें फकत म्युजिकाक लागून उरलेलें. तर हांव हें तुमच्या मुखार आतां कांतार दवरतां मदर ट्रेसाच्या जिविता वयर.